Hello students. So आज आम्ही पोया है derivation rise of liquid in a capillary tube. Okay, instant formula. So इथून आता तेणी कितें घेतला capillary tube of radius r. Okay, as a radius r असा and it is dipped in a liquid. Okay, so mostly water कित्याक तर अशें घेवंक जाय जे which can wet the walls of the capillary. Okay, so that हो concave form जातलो हांगा. Okay, now theta is the angle of contact. Okay, हांगा अशें गेला and T is the surface tension of the liquid. Okay, now the liquid surface is in contact with the walls of the tube all along the circle of circumference 2 pi r. हे अशें आसा न्हू सर्कल आणि लिक्विड सरफेस हांगा सगळा कसो कॉन्टॅक्टान आहा तेज्या. Now due to surface tension of the liquid, force T per unit length acts along the tangent line. So this is T, okay, which is surface tension. Since the liquid surface has a tendency to contract, it pulls the tube inward all along the circumference of the circle of contact. Thus, the liquid exerts a force T per unit length on the glass tube, and in accordance with Newton's third law of motion, the tube gives an equal and opposite reaction R to the liquid in a direction as shown in the figure. Okay, so how R is equal to T zata at each point along the circle of contact, and this can be resolved into two components. आता कितें आहा हे अशें सर्कल कशें आहा, right? So at each point तुमकां हो vertical component मेळटलो which is t cos theta. आता t हो vector, so it can be resolved into two components, vertical आणि horizontal. Vertical आसतलो तो t cos theta. So हे सर्कमफरन्साच्या वयर सगळे t cos theta आसा आणि जे horizontal आहा ते अशें येतले. ओके, सगळ्याक आसतले ते which is t sin theta. आता कितें जाता की टी साइन थिटा कॅन्सल आउट जातले कारण हे ऑपोजिट डायरेक्शनान आसा विथ सेम मॅग्निट्यूड. ओके, आणि टी कॉस थिटा आसा तो यूज जातलो आमचो. ओके, सो टी साइन थिटा पर युनिट लेंथ अलॉंग horizontal and radially outward. These components cancel out each other, and t cos theta per unit length along vertical in upward direction. So total upward force asa pai on the liquid, it will be 2 pi r, okay, which is the circumference, into t cos theta. Okay, आणि या फोर्साक लागून, okay, due to this force liquid rises in the tube up to height h. इतल्या पर्यंत ते रायज जाला उदक just because of this force. Okay, till weight of the liquid above the free surface becomes just equal to the vertical upward force. So weight of the liquid should become equal to this upward force. जर ते इक्वेट जाता पळय तितले तेन्नाच मागीर ती तितलीच हायट कवर करतलो तो. ओके, सो आता ही हायट इतली आसा हांगा पेरेन. ओके, सो आमी कितें करतात की आता जर म्हाका वेट जाय, वेट कशी काडटा आमी, वेट मास इंटू ग्रॅविटी mg, करेक्ट. मास हांव कशें बरयतलें in terms of density. Density is mass upon volume. So mass can be written as volume into density. Okay, अशें जालें. सो हो रो जी हांगा आसा ऑलरेडी, आमकां फक्त वॉल्यूम काडूंक जाय. ओके, आतां हांगा कितें घेतला, अबाव द फ्री सर्फेस हांगासरल्यान घेवंक जाय आमकां. ओके, हांगासरल्यान हांगा पेरेन. सो हांगासर कितले आतां फिगर्स आसा जॉमेट्रिकल. एक तर आहा हो सिलिंडर विथ रेडियस आर आणि हायट एच. ओके, आतां हांगा बी हे हायट जाली पण हांगा बी उदक आसा, हांगा बी आमकां इल्लें लिक्वीड मेळटलें, तेजो बी वॉल्यूम जाय. सो हांगा कितें करतात आमी, हो सिलिंडराचो हो पार्ट घेता आनी हो हेमिस्फियर घेता. ओके, सो ते अशें आसा, हो इतलो सिलिंडर आहा आनी तेज्या वयर असो हेमिस्फियर आसा.
म्हणजे आमकां हो हेमिस्फियराचो वॉल्यूम मायनस करूंक जाय, कित्याक आमकां हें उदक जाय न्हू, हो वॉल्यूम जाय. सो हो वॉल्यूम दॅट इज वॉल्यूम ऑफ सिलिंडर विथ रेडियस आर आनी तेजी हायटूय आरूच आसतली कित्याक ही हेमिस्फियराची हो रेडियसूच आसता. ओके, तो घेतला मायनस वॉल्यूम ऑफ दिस हेमिस्फियर, तो घेतला. ओके, सो हांगा कितें जातलें, वॉल्यूम ऑफ लिक्वीड इन सिलिंडर विथ रेडियस आर आनी हायट एच, सो पाय आर स्क्वेअर एच जालो. मागीर वॉल्यूम ऑफ लिक्वीड इन सिलिंडर विथ रेडियस आर एंड वॉल्यूम हायटूय आर, सो पाय आर स्क्वेअर इंटू आर जालो, मायनस वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फियर दॅट इज 2/3 पाय आर क्यूब इंटू रो जी. ओके, हें कितें जातलें, पाय आर स्क्वेअर एच प्लस हो आतां क्रॉस मल्टिप्लाय करपाचो, पाय आर क्यूब जातलो तो, सो 3 पाय आर क्यूब मायनस 2 पाय आर क्यूब अपॉन 3. 3 minus 2 1 जालो. ओके, सो हें इक्वेशन 1 आनी हें इक्वेशन 2. आतां इन इक्विलिब्रियम तो फोर्स जो अपवर्ड फोर्स आसा दॅट विल बी इक्वल टू वेट ऑफ द लिक्वीड, करेक्ट. सो टोटल अपवर्ड फोर्स आमचो फ्रॉम 1 येता आनी वेट ऑफ द लिक्वीड फ्रॉम 2. ओके, सो फ्रॉम 1 and 2. ओके, सो आमकां हायट जाय जाल्यार हांव कशें काडटलें, हांगा हांवें सपोज हो कॉमन घेतलो, हे सगळें हांव त्या सायडीन व्हरता, सो 2 पाय आर टी कॉस थिटा अपॉन रो जी. ओके, हांगा आतां कॉमन पाय आर स्क्वेअर काडपाचो, सो एच प्लस r/3 उरता, पाय कॅन्सल, एक आर कॅन्सल जातलो म्हणजे तो आर हांगा येतलो. ओके, हे पळय कॅन्सल, सो हांगासर एच प्लस आर अपॉन 3 जालो. आतां हांगा कितें केलां तेंच्यांनी, आतां आमचे जो ट्यूब आसा, कॅपिलरी ट्यूब आसा, तो सामको असो नॅरो आसता, रायट, म्हणजे सामकोच बारीक, म्हणजे तेजो डायमिटर ऑर रेडियस खुपूच कमी आसता, रायट. सो तो कमी असल्या कारणान आमी हो निग्लेक्ट करता वॅल्यू r/3. ओके, so we can say that r is very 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 small than h. Okay, so we can neglect r/3 कारण तो ऑलरेडी तो खूप बारीक आसा आरचो वॅल्यू रेडियस, आनी तेका जर डिवायड बाय 3 करीत जाल्यार तो सामकोच कमी येतलो, सो तो आमी निग्लेक्ट करूं शकता. ओके, सो h इक्वल टू कितें येयलें आमचें 2t cos थिटा अपॉन रो जी आर. ओके, आनी हितूनसुनूच आतां हांव टी फायंड आउट करता. टी कितें जातलें, हे सगळें थंय व्हरा, एच रो जी आर अपॉन टी कॉस थिटा. ओके, आतां हो सेम फॉर्म्युला आमकां इन टर्म्स ऑफ रेडियस ऑफ कर्वेचर ऑफ मिनिस्कस घेवंक जाय. म्हणजे कितें, आतां हो हांगासर कॉन्केव पार्ट फॉर्म जाला पळय, तेका जर हांवें एक्सपांड केलो, असो केलो, दॅट इज सर्कल केलें तेजें, जाल्यार हो आमचो रेडियस ऑफ कर्वेचर जातलो ऑफ मिनिस्कस. ओके, वेर आर इज द रेडियस ऑफ मिनिस्कस. ओके, सो हो कॉन्केव पार्ट आसा तो, ट्यूबाचें कांय ना, ट्यूबाचो रेडियस हो जातलो आर. ओके, सो हांगासर जर हांवें अशें एक ट्रायंगल ड्रॉ केलें,
फ्रॉम द सेंटर ते हे ओके. आनी हो आमचो थिटा आसा रायट, हांगा थिटा आसा, सो हो बी थिटा जातलो. आतां हें जें हांवें ट्रायंगल ड्रॉ केला, सपोज दीस इज ओ ए बी ओके, हो बी थिटा जातलो, कारण कितें तर अशें आसा. हो थिटा म्हणजे हो हेजें एडिशन 90 आसतलें करेक्ट. हो बी थिटा जातलो, परत हेजें एडिशन 90 आसतलें. सो तें पळोवंक गेल्यार जर तुमी एड करीत न्हू, हो 90 मायनस थिटा जातलो ओके, त्या खातीर हो थिटा जाता. सो आतां हें ट्रायंगल आमचें अशें आसा. हे जो आसा तो रेडियस ऑफ द ट्यूब and this is radius of meniscus, radius of curvature of meniscus. So हितूनसून तुमकां cos theta कळटलो, that is adjacent कितें आसा r upon r. ओके, सो हितूनसून जर हांवें स्मॉल r घेतलो जाल्यार कितें जातलो r cos theta. सो म्हाका जर आतां इन टर्म्स ऑफ रेडियस ऑफ कर्वेचर ऑफ मेनिस्कस आमचो फॉर्मुला बरोवंक जाय जाल्यार हांव कशें बरयतलें. आमचो फॉर्मुला कितें आसलो, h इज इक्वल टू 2t cos theta रो g. सो आराच्या जाग्यार हांव घालता r cos theta ओके. सो 2t अपॉन r रो g हो फॉर्मुला.